फाल्यां आमचो आमदार येयलो ते 6-7 म्हयन्यान कितें करपाक शकता कितें ना हें सगळें डिस्कशन जाल्या उपरांत आनी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीन आपले कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला ऑलरेडी. हे चिंतून आमी डिसायड केलें फायनली की आमी पोंडा इलेक्शनाक कॅन्डिडेट घालपाचो ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स इज नॉट कंटेस्टिंग पोंडा बाय पोल. आमी हें डिसिजन घेतलें. पूण हें डिसिजन घेताना एक काळजार फातर आमकां दवरचो पडलो. कोणाक लागून? गोंयच्या जनतेक लागून आनी ह्या गोंयांक लागून. आमचो उद्देश हो आहा की ही बीजेपी कशीय भाशेन घरा वचपाक जाय, ही बीजेपी पडपाक जाय. बीजेपीचें राज्य आमकां फुडले फावट नाका. ते येनासतना काँग्रेस आमच्या कडेन येनासतना डिस्कशन करिनासतना फुडल्या इलेक्शनाचें कितें आसा तें डिस्कस ना करिनासतना आमी एक जे तुमकां सांगलेलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक स्टेप फुडें मारतली अलायन्साच्या वाटेन. गोंयची सगळ्यान व्हडली रिजनल पार्टी पूण नवीन पार्टी जावन मॅच्युरिटी आमी दाखयतले. सो एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी ती मॅच्युरिटी दाखयता. आमी ती मॅच्युरिटी दाखोवन आमी एक पावल ह्या अलायन्साच्या वाटेन ह्या बीजेपीक उडोवपाच्या वाटेन आमी हें पावल घेता. हें डिसिजन फायनली युनॅनिमसली आमी CEC मागीर आमच्या पोंडा ब्लॉका वांगडा आमचें डिस्कशन जालें, मागीर आमच्या पोंडा तालुका वांगडा डिस्कशन जालें आनी आमी फायनली डिसायड केलें की आमी हें इलेक्शन कंटेस्ट करपाचें न्हू. मागीर प्रश्न येयलो की आमी कोणाक सपोर्ट करपाचें? काँग्रेसीक सपोर्ट करपाचें, आम आदमी पार्टीक सपोर्ट करपाचें काय सायलंट रावपाचें? आतां तेजेर भरपूर वेळ परते डिस्कशन जालें. आमी कोणाक सपोर्ट करतले, कित्याक सपोर्ट करतले जाल्यार हेचेरूय दुसऱ्यांचें एक हें आसलें की आम आदमी पार्टी आमकां अप्रोच जाल्ली सपोर्टाक लागून. तेंच्यांनी आमकां फोन मारलेले, तेंचे अप्रोच जाल्ले, पूण काँग्रेस त्या लेवलाचेर सिरियसली केन्नाच जावंक ना. आमी मागीर डिस्कशन केलें आनी फायनल डिसिजन जालें की 2027 आमी जे अलायन्स पळयताय, व्हडले अलायन्स पळयता विथ काँग्रेस आप जे आमी म्हणटा हे 3 स्ट्रॉंग पॉलिटिकल पार्टी, हांकां घेवन आमी फुडें वयता. आनी काँग्रेस ही सद्या गोंयांत वोट शेअर जर पळोवपाक गेलो जाल्यार काँग्रेसचो सेकंड आसा गोंयांत. आयज तेंच्या कडेन तो कितलो आसा कितें ना दॅट इज सेकंडरी, पूण लास्ट एसेंब्लीचो रिकॉर्ड काडलो जाल्यार दे आर सेकंड आनी आमी थर्ड आसा. सो आमी फायनली डिसायड केलें की आमचो जो सपोर्ट आसा ह्या फावट तो आमी काँग्रेस पार्टीक दितले. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सपोर्ट आसा हो बीजेपीक उडोवपाक काँग्रेस पार्टीक आमी दितले. आतां दॅट डजंट मीन की तेंच्यांनी जो कॅन्डिडेट फील केला तो आमकां लायक आसा ना कितें आसा, कित्याक आमी त्या कॅन्डिडेटा वांगडा केन्ना उलोवंक ना, केन्ना आमी त्या कॅन्डिडेटा कडेन इंटरॅक्ट करूंक ना, केन्ना आमी त्या कॅन्डिडेटा बद्दल आमकां कोणें कांय सांगूंक ना तेंच्या पार्टेन. बट फक्त लोकांचे फिलिंग्स रिस्पेक्ट करून ही बीजेपी घरा धाडपाचो विचार धरून आनी फुडें जे अलायन्स जातलें तें बरे भाशेन जावपाचें आनी ह्या बीजेपीक घरा धाडपाची हो फक्त विचार मनान दवरून आमी हे डिसिजन घेता. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी तुमी सगळे जाण जाणा की आमी चडशे कॅन्डिडेट आमच्या ब्लॉकांतलेच दिता. आमचे जे काम करतात, पार्टीक लागून काम करता, गोंयाक लागून काम करता तेंकांच आसता. आमी केन्नाच कॅन्डिडेट इम्पोर्ट करून हाडिना. सो ह्या हेचेरूय आमचें डिस्कशन जालें की तेंच्यांनी इम्पोर्ट करून कॅन्डिडेटाक हाडला, राजेश वेरेकाराक टिकेट दिवंक ना, हें दिवंक ना, तें दिवंक ना, सगळे गजाली जाले. पूण फायनली सगळ्या भुरग्यांक आमकांय समजोवचें पडलें आनी सगळे फायनली समजले, सगळ्यांनी एक्सेप्ट केलें की आमी हें करचें न्हू आनी फुडें वयचें. हांव आतां फुडलें जें आमचें अलायन्साचें जे फुडल्या इलेक्शनाचें कितें आसा, कित्याक आतां तेंचे कोणाचे आमकां जेन्ना फोन येता तेन्ना आमी तांकां हें सांगता की अशें धरूं नाका की ह्या फावट आमी तुमकां सीट सोडला लोकांक लागून आनी आमकां बीजेपी उडोवपाक जाय म्हणून. अशें धरूं नाका की रेव्होल्युशनरी गोवन्स एवरी टायम सॅक्रिफायस करीत रावतली म्हणून. लोकांनी आतां ऑब्जर्व करपाक जाय की हे जे काँग्रेसीन करपाक जाय ते करूंक ना, पूण आमी एक मॅच्युरिटी दाखयता, आमी एक स्टेप फुडें घेता आनी तांकां सपोर्ट करता. सो फाल्यां जर ते अशेंच धरीत, फाल्यां तेंचो प्रेसिडेंट नाल्यार आनी कोण ऑफिस बेरर अशेंच धरीत की फुडें तेंच जातलें म्हणून, जाल्यार तें जावपाचें ना. कितें आसा आमचे टॉक्स कितें जातले, डेडलायन कितें आसतली, आमी कितें करतले ते आमचे CEC कमिटीन डिस्कशन जाल्लें आसा. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी अलायन्साचेर आमचो कितें विचार आसा फुडल्या, आमचें कितें डिस्कशन जाला, कितें डिसिजन जाला तें तुमकां. खुबशे सॅक्रिफायस एवरी टायम आमी केल्या, पण काल आमच्या मिटिंगेन परत एकदा अलायन्साचे टॉक्स जाले, अलायन्साचे कितें करपाचें, कशें करपाचें हेजे बाबतींत विचार जालो. आनी आमी एक क्लियर करपाक सोदता कित्याक एवरी टायम काँग्रेस फाटीं रावता, फुडें येना. तुमी पळयता आसतले आप आसा तेवूय अलायन्स करपाक सोदताले, पण एक टॉक जो आसा तो टॉक आजून पर्यंत सारको जावंक ना. ऑफिशियल लेवलाचेर जे उलोवप जाय, ज्या तरेन जे इलेक्शन आसा 2027 असेंब्ली इलेक्शन आसा सामकें लागीं पावलां आनी तेजी तयारी प्रत्येक जाणांक करपाक जाय. आमकां आमचो पक्षाक पासून ही तयारी फुडें व्हरपाक जाय आनी ती तयारी सारकी करतले. नाल्यार एक ग्रासरूट जावं बूथ मॅपींग जावं आमकां कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रेजन्स, लिडर्साचो प्रेजन्स हें सगळें घडोवपाक जाय आनी ताका टायम वयता. आनी आयज अशें जालां की लिपचेलांनी खावपाचें हें दिश्टी पडटा. सो हेज्या फुडें हें लिपचेलांनी खावपाचें ना. कितें आसा तें ऑन प्लॅटफॉर्म आमी हाडपाक सोदता आनी आमच्या CECन काल डिसिजन घेतलेलें आसा की एक कमिटी आमच्या थ्रू फॉर्म करतले रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची
जे एलायन्साक लागून एक आमी कमिटी फॉर्म करतले ते कमिटीचें काम हेंच आसतलें की एलायन्स टॉक म्हटल्यार आतां 9 तारखेक जे बायपोल इलेक्शन जावपा आसा हे इलेक्शन जातात रोखडेच एलायन्स जे आसा ते टॉक्स जे आसा ते आमी फुडें व्हरतले जे काँग्रेस आपणाची कमिटी काडटा जावं काँग्रेसीचे कोण ऑफिस बेरर्स आसा ते उलोवपाक येतले तेंचे कडेन आमची जी एलायन्स कमिटी आसा ती कमिटी तेंचे कडेन उलयतली आमचे सगळे पॉयंट मुद्दे जे आसा कॉन्स्टिट्युन्सीच्या बाबतींत जावं बाकीचे कितें मुद्दे आसा जो पॉलिसी डिसिजन्स आसा कित्याक हे जे इलेक्शन आसतलें हे पॉलिसीचें इलेक्शन आसतलें सो हे सगळे उलोवप जे आसा ते आमची एलायन्स कमिटी जी आसा ती करतली पण हे उलोवप आमी अशें न्हू की इलेक्शनाक 2 म्हयने आसा इलेक्शनाक 1 म्हयनो आसा तेन्ना करतले हे उलोवप जे आसा ते आमी जो बायपोल इलेक्शन जातात रिजल्टाक पासून आमी रावची ना बायपोल इलेक्शन जाता म्हटल्यार 9 तारखेक बायपोल इलेक्शन जाता 10 तारखेच्यान हे डिस्कशन जें आसा हे चालू जावपाक जाय आनी हे गोंयच्या हिता खातीर आमी प्रत्येक वेळा म्हणटा आमी गोंयच्या हिता खातीर जावं ह्या बीजेपीक घरा बसोवपाक लागून ज्या बीजेपी आयज तुमी पळयता की असेंब्ली सेशन पासून कटेल केले असेंब्लीन पासून आमकां उलोवंक दिना असेंब्लीच्या भायर पासून आमकां उलोवंक दिना थंय आमचेर एक्शन घेता सो गोंयच्या हिता खातीर हे आमी डिसिजन घेतलेलें आसा आनी हितून हांव परत एकदां जे टायम लोकां कडेन मागता ह्या काँग्रेसीचेर प्रेशर हाडपाची गरज आसा कित्याक ते सुशागाद न्हिदता परत सांगता की सुशागाद न्हिदता कित्याक हे फावट पासून ते फुडें येवंक ना लास्ट टायम पासून तेंच्यांनी कोड ऑफ कंडक्ट कोड लागलो आनी इलेक्शन म्हटल्यार लास्ट फॉर्म फिलिंगाचे डेट बसत तेन्ना पासून एलायन्साक डिनाय केले फुडें धुकलेले आमकां पण हे फावट आमी तशें रावपाचें ना आमचे सीईसीन जशें डिस्कशन जातलें आमी एक कट ऑफ डेट दितले एक डेडलायन दितली ज्या डेडलायनीन आमी क्लियर कट सांगताले ह्या डेडलायन पर्यंत एलायन्स स्टॉक जावपाक जाय फ्रीज जावपाक जाय आनी ते फ्रीज जाल्या म्हणटकूच आमी फुडें वचपाक जाय ते समज जायना नाल्यार आमची पार्टीचे डिसिजन जे आसा ते आमचे ब्लॉकांक घेवन आमचे सीईसी डिस्ट्रिक्ट कमिटीज हे सगळे घेवन आमचे पार्टीचे दुसरे डिसिजन पासून घेवपाक आमी समर्थ आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो गोंयचो हायेस्ट रिजनल पक्ष तो सगळ्यांकून चड रिजनल मतां जी आसा ती आमी घेतलेली आसा आनी इतले आमकां इजी सोडचें न्हू इतले आमकां इजी धरचें न्हू आमचे कडेन कापासता आसता की फुडें वचोन आमकां इलेक्शन कंटेस्ट करून जाता 40 मतदारसंघांना घालचे गेले ते फावट आमी 38 कॉन्स्टिट्युन्सीन कंटेस्ट केल्ले आसा सो हांव परत एकदां काँग्रेस पक्षा कडेन मागता की तुमी फुडाकार घेवचो फुडें सरचे आमी परत फुडें वयतले आमी आमचो हात एवरी टायम आमी फुडें काडटा पण काँग्रेस सदांच फाटीं रावता स्लो रावता डिले करता सो हेच्या फुडें डिले जावपाक जायना आमचो क्लियर कट डेडलायन आमी दितले सीईसी कडेन आमचें डिस्कशन जातलें पण 10 तारखेच्यान आमची कमिटी जी आसा ती आमी कमिटी अनावन्स करून 10 तारखेच्यान हे एलायन्स टॉक्स कित्याक रोखडेच 8, 9, 10 म्हयने वॉटेवर कितले म्हयने लागतले खबर ना पण फुडल्या 2 म्हयन्या भितर हे कितें आसा 1 म्हयनो जावन 2 म्हयने भितर हे सगळे फायनलायज जावपाक जाय आनी आमी इलेक्शनाची तयारी करपाक जाय नाल्यार आमचो कितें आसा तो आमी घेवन फुडें वयतले